मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी सगळी बरी आहे न्हू? हांवूय हा बरो म्हणल्यार गाडी मातशें टेंशन आहा, अजून जालो ना न्हू. सो आयज तो एक पार्ट काडिल्लो मॅकॅनिकान, तो चोवपा जाय सारको जाल्यार, नाल्यार न्यू घेवपा पडटलो. आनी आयज मातशें लेट उठलो कित्याक आयज मातशें बेगीन उठप जातालें, न्हीद जायनासली सारकी. आनी हय च्या पिवचो, च्या पिवच पयलीं ना आडसर आहा थंय, आडसरा उदक पिता. सो पयलीं आडसर काडलो आहलो न्हू, सो सकाळ फूड पिल्यार बरें म्हणटाय न्हू. सो आडसरा उदक पिता, ओके. आनी मागीर वयतलो च्या, आनी मागीर वयतलो काणकोण. त्या फ्रेंडा फोन केल्लो हांवें, तो आपूण रेडी जाता म्हणटालो. सो मागीर वयतले काणकोण. सो थंय ते पार्ट्स कितें जालो तो जाल्यार मारगांव वचूं पडटलें हाडपा लागून. आनी हांव तुमकां मेळटा मागीर, ओके. आनी हांव ना उदक पिलो आनी कातली थंय आतां कातली म्हणल्यार तुमकां एक सांगता, आतां हिंग बी पिताय चोय ती वाटेर बी आसताय ती. सो तांकां ना चड अशें उदक आसता, चड अशें तांकां कातले बी आसना. सो ती सगळी म्हाका दिसता भायरसो न्ही येताय सो हिंगा न्हू. सो तुमकां बी मेळटा जाल्यार तुमी अशें करून लोकला तेंगे बी हाय अशें करून बरी. हांव पयलीं पितालो केन्नाय, बट आमगे चड पिवप आमगे घरा कडेन जातालें वयर. हांव वचोन वयरसर काडटाना ते पाडून पिताय ते दोन ते काकी एक पेंट येवपा लायतालो सोमती. सो हय म्हाका आडसर पिलाय सारकी. आनी त्या रस्त्यार घेवन आसताय तेंगे ते फकत उदक आसता चड अशें, सो पिल तेंगे हांव. आनी फोडल्या तेंगे कातली बी अशें करून कांय आसना बरी. सो ती तितली तोरणी आसतना काडटाय नुस्तें. सो तेंगे तें उदका लागून, सो भायरसो न्ही इम्पोर्ट जाताय आसतली. सो खबर ना खंयच्यान येताय ती, तुमकां बी खबर आसतली खंयच्यान येताय ती. कित्याक जायत पटान चोयलें ते रिक्षांक आनी घेवन येताय हेजेर, ते इको येताय तेन्ना तेंगे स्टॉल आसता तेंचेर, ओके. सो हांव मगे कातली एन्जॉय करता आडसराची आनी मागीर मेळटा, ओके. आनी आतां वयला च्या पिवपा, ओके. सो च्या म्हणल्यार मामी आनी डॅडी ती पिली. हांव लेट उठलो न्हू मातसो, सो तेका लागून मातसो टायम जालो. सो ती पिली आनी मामीनी थंय भाजी केला आयज चण्याची आनी ब्रेड आनी च्या. तेम चपाट केल्ल्यो दिसता, बट चपाट केल्ल्यो बट म्हाका सत चपाट खावपाक म्हाका लायक जायना. सो म्हाका लागून मागीर ती ब्रेड घेवन येयला, ओके. आनी हय आतां पिता च्या आनी मागीर मेळटा, ओके. आनी आतां वयता काणकोण. तो एक पार्ट सांगलो तुमकां हें आहा म्हणून सारको करपाचो स्टार्टर खंय तो. आनी हो फ्रेंड तो येयला, ओके. आनी काराचो चोय जात जाल्यार चोयतले, ना जाल्यार मागीर न्यू घेवपा पडटलो, ओके. चोयताय कितें जाता तें. आनी हांवें तुमकां पयर सांगलो न्हू हांवें सॅटर्डे मार्केट येता म्हणून. सो आयज सॅटर्डे आहलो, हांव काणकोण गेलो तेन्ना मागीर हांव थिंगा बाजारांत गेल्लो. सो भितर गेलो ना बाजारांत, पूण रस्त्या सायडीन आहलो थंय गेलो काडलो हांवें. सो थंय गांवठी तवशी घेवन आहली, सो तितलें काडलें, ओके. आनी आतां आमी वयताय घरा. काम जालें आमगेलें, कोण दिलें तें रोकडो. थिंगा बाजार दाखयलो तुमकां हांवें, शेनवारा बाजार. लेपर्ड व्हॅली आहा हिंगा. सो हिंगा लेपर्ड व्हॅली म्हणटा एवरी फ्रायडे ना पार्टी जाता लायव्ह DJ बी एवरी फ्रायडे. आतां आहा तें चालू न्हू रे एक्झिबिशन. आनी लेट पासून आसता हें क्रावड आसता गे बरो. सो तुमकां बी केन्ना येवपा आयल्यार येय, ओके. आनी हय वयता आतां आमी घरा. सो मॅकॅनिका फोन केल्लो, तो मातशें कोणाक गाडी घेयलो म्हणटालो. आनी
चोया केन्ना येता तो जेन येता म्हणटालो सो चोयताय केन्ना येता तो आनी आतां चोया कितें प्लॅन तो ओके मागीर मेळटा आनी हाच्या आतां आमना मेकानिका थिंग येयल्ले सो बिजी आहा मागीर येता सांजे वयलो ओके आतां हांव पावलो घरा मेकानीक येता म्हणटा येयलो ना 2 येता म्हणलें आजून पावलो ना सो बाजा म्हाका जाय वचून मडगांव आतां आनी कोणा सांगलो घेवन यो म्हणून मातसो पावत जालो सो चोया हांव म्हणलें येता जाल्यार आनी आतां आमी बसले जेवपाक आयज मेनू दाखयता तुमकां देडीन आपणा जेवपाक केलें स्टार्ट कित्याक तेगे शीत मागीर थंड जालें तेका बरें लागना जेवपाक सो मामीन तें पळय नुस्त्याक येयलो न्हू सो तेन कोडी केला सो आयज ग्रीन सॉरी आंबट टिका कोडी केला तेन आनी ही घोसाळ्यां भाजी आनी हाचो दांत्री आलो दोडयारो तो रिचार्ज केला आनी हाचें हें फ्राय केलो आनी हिचय आमगेली आवू ओके आतां आमी जेयताय आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके मडगांव केन्ना भायर सरता चोयता ओके आतां तुमगे जालें जेन आमी तें जेयता हांव मातसो उठ्ठ जालें सो म्हाका ते मॅकॅनिकाक फोन करून जायो सांगता जेयता येता काय ना तो म्हाका काम जावपा न्हय सो मडगांव वचूं जाय न्हू ताका लागून ओके आनी आमी आतां चोय भायर सरलाय मडगांव वचों मॅकानीक येता म्हणटा आजून येयलो ना सो गाडी सारकी जातली काय खबर ना तो जेयता म्हूण सांगतालो खबर ना कितली वगत जेयता तो 2 येता म्हूण सांगलें 2 येता म्हणल्यार 3 फोन केलो वडीचा मातशें रावया म्हणलें वडीचा रावन मागीर ते फ्रेंडान 3 फोन केलो ओके येता म्हणटा पण पावलो ना सो बेजार जायन हांवें म्हणलें फ्रेंडा म्हणलें चल या येना जाल्यार येनाका चोया आनी हेंचय आमी वयता आसतना मडगांव वयता आसतना आमगे स्टेशन ना तवशांनी हें घेवन बसताय सो हेंचय गांवठी ती गांवठी बरी लागताय ती क्रंची आसताय बरी आनी थिंग मुखार आनी खंय घेवन बसताय वाटवाटी आसताय तेंगेली हिंग सद्या कांय ना हेगे जालनाय दिसता हिंगे दोगांयगे जालनाय आसतली माटो घालून दवरला काबार जाला आसतली खबर ना आनी हिंचय हिंगा हाय हिंगाय हाय एक मातशें कितें जाता मातशें हलतार जाता मग गाडी मातशें मदें लायताय सो प्रॉब्लम जाता गाडयां हिंचय सो हिंचय हिंगो आनी हाय कडे आहे आनी येशांनी पोर्स तें गेली हेंचो हे वदन सो थिंगासून काण हाडटाय ते ओके आतां मडगांवसान येयले सो लेट जालो येता म्हणल्यार आनी मागीर आमी डोली म्हणटाय थिंग येयले सो फ्रेंड म्हणपाक लागलो बसया मग सो बसलाय आनी ऑर्डर दिलो हा सो येवचे आहा सो ऑर्डर केला मी कॉम्प्लीट रेचाद केला नान केला चीज गार्लिक आनी चिकन बिर्याणी केला तेंगे किचन बंद जावपा जालें सो तो म्हणपा लागलो ऑर्डर पयलीं घे सो लास्ट ऑर्डर आमगे गेला आमकां लेट जालो ओके आनी लेपो सांगलाय लेपो फ्राय ओके सो आमी एन्जॉय करताय मागीर दाखयता तुमकां ओके आनी कितें ऑर्डर येता ती आनी हेजे आमगे उरलो ती ऑर्डर येयला सो दाखयता तुमकां लेपो तिसरे खायले आमी चीज नान हें चिकन आनी लेपो आनी पापलेट बिर्याणी मागीर घालपाय येवचे रे प्रॉन्स आणि चिकन एक प्रॉन्स आणि एक चिकन बिर्याणी आणि आमकां ते एन्जॉय ओके सो मागीर घरा वचून मेळटा तुमकां ओके
Good morning friends and welcome back to our channel. कशी आहे सगळी? आहे ना बरी? हा बरं वयताय दीस बरे. आणि आयज संडे आणि मिसा वचून येयलो. सो 2 मिसा आहली, एक 7 o'clock आहलें आनी एक 8:30. सो 8:30 जाता भुरगें सो हांव 8:30 गेल्लो. सो सकाळी फुडें वचपा आहलो बट लेट उठलो. सो मामी ती सकाळी मिसा गेल्ली 7 o'clock आनी मिसा बी वचून येयलो. आमगे मिसा बी वचना जाल्यार मामी ना दवना दीसभर मागीर केरें केरें करीत रावता घरा कडेन. हय सो तुमगेली बी कोण करता अशें करून मामी डॅडी ती आमकां न्ही रावपा हें जायना मागीर घरा कडेन. खंय वयता थिंगा मिसा गेल ना आहा चालू मागीर थंयलें. ओके वचपा जाय मिसा पूण. सो हय तो पिता चाव आनी चयता मागीर कितें करपाचें. ओके आनी आतां च्या बी पिन जालो आनी गाडी तो काल मॅकानिकेन सारकोन गेलो की हांव मडगांव गेलो आहलो न्हू. सो तेगे एकल्या बॅटरी हाडलो आहली ती स्टँड स्पॅर दिलो ती. सो मुगे चार्जिंगा दिलो. सो आतां हांव तेगे ती स्पॅर काडटा. सो तो फ्रेंड एकलो काणकोण वचपा ना म्हाका स्पेशल वचों पडटालें परतून काणकोण. सो तो फ्रेंड काणकोण तेगो धाडून दिता आनी ती बॅटरी परतून हाडटा. तो हाडटलो परतून. ओके थंयच एक गाडये व्लॉग हांव करतलो एक दिसा. ओके सद्या गाडी व्लॉग म्हणल्यार बायक आनी बाराबर घेवन करतलो सेपरेट आनी करपा न्हू. ओके सो बॅटरी काडटा तो आनी मागीर मेळटा. आनी आतां हांव बसलां जेवपा. सो मामी गेला सो दुकरा मासा कडी आनी भाजी घोसाळ्याची. सो ती घोसाळी चड दीस उरल्याना बरी लागनाय. ओके सो ताका लागून ती भाजी करून उडयता. आनी सांजेर सायबीण आहा भावागे फ्लॅटान. सो हांव वयता थिंगा सांजे. सो मागीर दाखयता तुमकां मडगांव. सो फर्स्ट टायम हाडटा हें सायबीण थिंगा फ्लॅट घेयल्ल्या. लास्ट इयर कितें घेयलें ताणें भावान. लास्ट इयर काय तेजे पयलीं 2 वर्सां जालीं दिसता म्हाकाय उगडास ना. सो हे पाटी फर्स्ट टायम हाडटाय. ओके सो मागीर दाखयता तांकां. आनी आतां वयताय मामी आनी डॅडी वयताय मडगांव सायबिणी सांगलो न्ही तांकां. सो 7 सायबिणी स्टार्ट जाता. सो हांव भायर सरताय. ओके आनी मागीर दाखयता तांकां मडगांव पावलो म्हणटकीर. सो आतां हांव पावलो भावा फ्लॅटान थिंगा. दाखयता तांकां. तेन्ना बरी न्हेसयला किचको न्हेसयलो दाखयता. सिंपल न्हेसयला. ओके म्हणजे कडलो मांडलो 7 तेंगेली 7 जावची हाय. सो मागीर दाखयता तुमकां सायबीण तरी. आनी पिच्चय जालें आमगे सायबीण. सो लोक गेलो. ओके सायबीण दाखयता म्हणजे आनी हिंचय ही कालची गोंयचीच सगळीं आहलो ती सायबिणी नीव कोण ना. ही कितें खबरायता हिंचय आनी हेंचय आनी हेंचय. हाय गाइस तुम सगळी बरी आसतली आमगे फ्लॅटा. हे बेश्ट्या फोडटा तेगे धाडले ते म्हाका पळयता तुमी. आनी हें आतां सेट जालाय मातशें. ओके पयर बी लसता ती येयले ते दिसा 7 जालाय ती सेट. सो आतां मात गजाल्यो आनी मागीर
वचपाचें परतून घरा ओके. आनी हेचो इथे कितें रांदलो तें दाखयता. पुलाव केल्लो, हांडयो दवरल्यो, शीत, चिकन आनी बीफ चिली आनी थिंगा सलाड, हें अडमास सलाड आनी जेली आनी हें सोरपाटेला आनी कस्टर्डूय केला. कस्टर्ड काडून सो हांव मुगे व्लॉग ना हिंगा कवर करता. सो ते दोनी व्लॉग हांवें एक केला कित्याक पयस सांगलो न्हू तुमकां हांव तो कोतकोता आनी दनपार म्हूण. सो नेक्स्ट डे मॉर्निंग हांवें येयलो आनी हय मुगे व्लॉग हिंगा कवर करता. आनी चोय दोग जाण आहाय ती एंडींग ती करता दोगांय ओके. हांव उलता ती सांगतली. Don't forget to like, share and Subscribe to Family's Family in UK and hit the bell icon. ओके Bye. bye.